शुभ वार्ता Matthew, verse 6, वोल 7:15. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, त्याशिवाय तुम्ही मागताना अनबावरत्या परी जायते बडबडन नाकात. येतेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती ऐकतलो म्हूण ते चिंतात. तुम्ही तांचे बरी करी नाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. तर तुमी अशें मागा: आमच्या बापा सर्गींच्या, जशें सर्गी तशें भुमी पवित्र जावं. तुजें नांव, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बक्षी. आमकां ताळणेंत व्हरी नाका, आनी खोट्यांतावन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात, तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूचो ना. नियाळ. आमच्या बापा आदर्श मागण्या मुखांत आमचे मागणे कशे आसाचे म्हणलें जेजू आमकां शिकयता. ह्या मागण्यान 2 प्रमुख संगती आटापल्यात. एक, मागणे देवातें केंद्रीत जावन आरंभ जाता. 2, वैयक्तीक आनी पेल्याच्या गरजेक केंद्रीत करून जावन आखेर जाता. मागण्याची सुवार्ता देवाक केंद्रीत देवाक आब्बा बापा म्हूण उलो मारून आमकां एक लागशिल्लो संबंद रुपीत करूंक आनी एका बापाचे भुरगीं तशें भोगूंक उलो दिता.